म्हजें नांव तुळशीदास हरी नायक, रेल्वे कर्मचारी, एक्स सर्व्हिसमॅन. जॉयन जालो रेल्वेन पुर्तुगेज टायमाक, WIP रेल्वे वेस्ट इंडिया पुर्तुगेज रेल्वे. 59 हांव रेल्वेन जॉयन जालो आनी रिटायर 2001 एंड ऑफ डिसेंबर हांव रिटायर जालो. खरी हकिकत सांगपाची म्हणल्यार वयाच्या 8 वर्साच्या आसतना म्हजे मातयेक कडेन ओड आशिल्ली. हांव चित्रशाळेन वचून बसतालों लोकांच्या हातूंत, पळयतालों ते गणपती कशे करतात. तांचे कडेन ह्यो मुर्त्यो अश्यो जातात, म्हजे कडेन कितें जावचें ना. हांव बसून हें करप, पूण त्या वेळार हांव नकळो. जेन्ना बसतालो तेन्ना आमकां धांवडोवन घालताले. म्हजे आंगार मातयेचें उदक सुद्दां गणपती करतले आनी चित्रकारान म्हणजे मारिल्लें आसा. आनी घरा कडेन म्हज्या आवयन म्हाका मारला, कित्याक थंय वचता मरोत, चित्रशाळेंत दीसभर तूं आसा, शिकना सारको, शाळेन वच, अशें करून हें करता. पयलीं 8 वर्सां आसतना. पूण हांव ना, मनान म्हज्या हें ध्यास धरलो की ही मुर्ती म्हज्या हातान करतलो. एक हांवें हें धरलें आनी ती हांवें करपाक कमेस केली. घरा कडेन हाडप माती, बोल्सान घालून माती हाडप आनी घरा कडेन ल्हान ल्हान मुर्ती करप. चवथीचो सण म्हूण करप, अशी खेळी म्हज्या भुरग्यांक जमप, चवथ म्हूण करप, गणपती पावप, अशी म्हजी हें आशिल्ली. पूण हांवें केन्नाय येवचें ना की म्हजी चित्रशाळा ही अशी जातली. ही कित्याक ही वडलोवपाचीच न्ही. हांव पळप त्या तरेन मुर्ती वांकडी तिकडे मोडली, परती केली, मोडली, परती केली, अशें करून हांवें हें केलें. पूण परमेश्वराची कृपा हांव नकळो. इल्लो इल्लो म्हजो हात सुदारत कितें कसो गेलो म्हाका खबर ना. चित्रशाळेचें नांव म्हणजे पयलीं तुळशीदास आनी बंधू आशिल्लें, पूण आतां तो ना तेन्ना आतां भुरग्यांनी हें केलें. आतां म्हजे चित्रशाळेचें नांव जगभर गाजता सर्वांग सुंदर. सर्वांग सुंदर म्हणून आसा. हे नांवान ही चित्रशाळा लोक वळखतात. चित्रशाळेची सुरवात कशी जाली ही सांगपाक एक शेट आशिल्लो, वामन शेट लोटलीकर म्हणून कालतान, माजोड्ड्या कालतान रावतालो. ताणें 7 गणपती तांच्या सोनाराचेच गणपती करतालो. अकस्मात ताका देवाचो आपोण आयलो, तो गेलो आनी ताचो पूत जो आशिल्लो तुकाराम म्हणून, ताणें म्हज्या लग्नाचो आनी ताचो म्हजो परिचय आशिल्लो. तो म्हणल्यार आपलो बापूय गेलो, कितें करतालो गणपती 7 गणपती कशें. आरे ताका तूं कितें हें करता, वच मडगांवन 2 शाळा आसात, वच हाजे 3 आनी ते 4 7 गणपती घेवन यो. पूण खरें सांगू चमत्कार असो जालो. म्हजी बाय थंय उबी आशिल्ली आनी ती जाणा आशिल्ली हांव गणपती भायलो हें करून हांव रंगयतां हें करता तें खबर आशिल्ली. तिणें चट करून म्हणलें कितें, तूं आमचो गणपती थंय रंगयता, करता, रंगयता आनी हाडटा, तागेले 7 गणपती हांगा कर आनी दी न्ही. पयलीं म्हाका गणपतीचो ही आवड आशिल्ली, तातूंत तिणें हें करता म्हजें मन कितें तरी जालें आनी कंप्लीट मायंड म्हजो चेंज जालो. बरें म्हणटा तूं 2 गळे हाड आनी उडय हांगा. ते 7 गणपती त्या वर्सा हांवें केले. ते 7 गणपतीची चर्चा अशी जाली, आरे वामनदास गेलो मरे, हे गणपती कोणें केले. सुरवात
कमलाकर नायक असं गायना आज मडगांवात नाट्य अलंकार पळय कमल नाट्य अलंकार येता तो ताणें ते सामंत स्टेजी थंय आशिल्ले ताजे कडेन हांवें तो धाडलो पूण त्या भागवंतान म्हाका चट करून कर रे तूं म्हणून म्हाका सांगलें आनी हांव ते गणपती करपाक लागलो. हांव रेल्वे कर्मचारी एकवटे रातपाळी कर दिसपाळी कर न्हीद ना थान ना खान ना भूक ना अशे परिस्थितींत लोकांक गणपती हांवें करून दिले. कारागीर दवरले तेन्ना कारागिराची एक एका गणपतींतले 8 आणे तुमकां सरप्रायज 8 आणे 2.5 रुपया 1.25 रुपया 1.5 रुपया अशे गणपतीची हें आशिल्ली. आनी म्हज्या 60 गणपतीची किंमत हांव अभिमानान सांगता 60 गणपतीची किंमत त्या वेळा येणावळ कितली 700 रुपया 700 रुपया. पण आतां तें ना म्हारगाय वाडत गेली सगळें वाडलां ताका हांव कांयच म्हणना. म्हारगाय वाडटली मुखार आनीकय वाडटली आनी अजूनय म्हारगाय वाडल्या भयंकर वाडल्या रंग वाडला सगळें. आनी कितें जाता एका वर्सांनी म्हारगाय आमकां दिसता गणपतीची कित्याक जेन्ना पेंटा कडेन मातये कडेन वता तेन्ना आमकां कळटा. आज पेंटाचे हांवें अब्रक ब्लू कलर हे सगळे म्हजे आतां ऑयल पेंट तेन्ना एपकोलायट ऑयल पेंट येतालो तेन्ना ऑयल पेंटाचेर बी पळयले वॉटर कलरूय बी पळयले सगळे पळयले. आनी आतां कितें आसा आतां कलरा कडेन खेळपा तसो आर्टिस्टूय बरो जाय. आतां नंबरांनी कलराचो रंग आसा. आतां नंबरांनी आतां तांबडो पाचवो हळडुळो पळय म्हणटाले काय ते दीस गेले. आतां नंबरा प्रमाणे आज तांकां हें करपाक तोच नंबर आतां तांबड्या हातून कितलीशीं शेडां आसात तर नंबर हें केल्यार 30 शेड तुका हांगा मेळटली. आज मुंबय साकून सगळे कलर आज मुंबय आनी कोल्हापूर ह्या गांवांतल्यान मूर्ती कलर सगळो मुगेलो तो प्रितम नायक ऑर्डर करता आनी ती मूर्ती हांगा हें जाता. आतां भुरगीं व्हड करता म्हाका मातशें रिलीफ मेळटा फक्त म्हजें काम आसा फक्त गणपतीच करपाचें आनी कोणीय तर आयलो तर जाय ताजी उमेद भागोवपाक म्हज्या हातान जें कितें येता शक्ती प्रमाणे जें हांव कितें पळय गाता तितलेंच हांव करतां. आतां म्हजे कडेन 10-12 गणपती सुमार सार्वजनीक आसात आनी हांव अजून पसून कोणाक सांगता हांव तुका गणपती दिता रे हांव म्हगेलो वर म्हाका लोकांनी फुडें व्हेला. हांव चित्रकार म्हूण हांव मेळयना हांव कलाकार म्हूण मेळयना. हांव नाटकान पार्ट करता सगळ्या करता दिल्ली प्रायज केला राजस्थानात प्रायज सगळे कडेन हांवें कर्नाटकान पार्ट मौलाली गेला सगळे कडेन हांवें हें केलां. पूण हांव स्वता येता आय एम व्हेरी सिंपल मॅन. हांव अजून शिकतां. म्हाका कोणेय तर कलाकारान येवन म्हाका सांगलें हें अशें तर म्हाका तें पडटा ताजें हांव निरीक्षण करतां आनी अशेंच करून हांव मुखार गेलां. फक्त म्हगेलें हें कला ही लोकां मुखार लोकांक आवडटा आनी लोकांक आवडटा आनी लोकांच्या आशिर्वादान चित्रशाळा मुखार वता. आज म्हजे चित्रशाळेन भुरगीं व्हड जाल्यात. काम केलें अवश्य तांच्या मोबदल्यान म्हजे गणपती जवळ जवळ थंय 350-400 गणपती जालो. सांगपाची गोश्ट म्हणजे जी म्हाका रेल्वेन सुद्दां प्रमोशन मेळ्ळ्या ती गणपतीन दिल्यांत. हातून चमत्कार आसा कळ्ळें. खरें श्रद्धेन ही माती हांवें हातान घेवन पयशांचे केन्नाच हांवें पळयना. माती हातान घेवन ही मुर्ती म्हज्या हातान तो परमेश्वर जी पार्वतीन तपश्चर्या करून जे हें करून हे चिखल तेज्या आंगा जावन ते चिखलाचो गणपती केलो
त्या आराध्य दैवत आहेत, त्रैलोक्याच्या आराध्य दैवत आज सगळे देव मानतात, लोक मानतात. आता कितीतरी आसा आज म्हणजे कारण अशी परंपरा आसा, गणपती व्हरपाक पळोवपाक येनात थोडे. कोमान, रिवणां अशे काही गांव जायते गांवांनी अशें आसा. खंय रे मुगेलो कुठ्ठाळे हांगा शिरोड्या अशे येतात. खंय रे मुगेलो गणपती, तांचे सायजीची मुर्ती आज करून हांवें दवरुपाक जाय आनी तांकां 100% गॅरंटी आसता की आपली मुर्ती थंय आसा. कोविडाक लागून मातसो इल्लो मार जालो, पूण ताजे बरोबर कितें जालां, लोकांचे परिस्थिती प्रमाणे गणपती ल्हान जाले, थोडे घरान पायले, तांचोय अनुभव आयला. परवं आमचेर असो लोड जालो कोवीड नॉर्मल हें जातकीर. परवं 2 फुटाचे गणपती ल्हान आशिल्ले ते व्हड करचे पडले, लोड भरपूर आयले, पूण देवान तें करून घेतलें. आज म्हजे कडेन 12 सार्वजनीक गणपती आसात. पोलीस स्टेशन मडगांवचो एक गणपती म्हजे कडेन आसा, वास्को पोलीस स्टेशनचो गणपती म्हजे कडेन आसा, आनी सिद्धिविनायक युवा मंडळ रुमडामळ आज ते भुरगे तांची मुर्ती आज कितली वर्स जाली. घरोन घरी आज मातयेचे गणपती जे चलताले त्या जाग्यार आज रेडीमेड बरे बरे चित्रकारांनी आज कळ्ळें ज्या कर बरे आमचे गोंयचे कर आय एम प्रावड ऑफ गोवा कलाकार. कित्याक आज गोंयचे कलाकार जे कितें पळय करतात न्ही ते अपुर्बायेन करतात, ताचें मन लावन करतात. म्हणजे भुरगेपणान सुद्दां हांव पळयतालो, पूण आतां कितें जालां त्या कलाकारांनी आज मातयेन हें करून ज्या भुरगेपणाक शिकयलें ते भुरगे सुद्दां मातयेन हात घालपाक तयार ना. कित्याक हें सिजनल वर्क जाता म्हणटा. आतां कितें आसा, लोकांक जाय तशें आज करूंक जाय. आतां प्लास्टरची मुर्ती व्हड, येदी व्हडली मुर्ती 2 जाण उखलतात कांय न्ही करून, पूण ती मातयेची मुर्ती उखलपाची आज परिस्थिती लोकांची ना, तितली हें ना. म्हणून आतां आमी कितें करतात, आतां मातयेची मुर्ती कातो केन्नाच आमी घालनाशिल्ले, आतां कातो घालतात. गोंयची कातो घालून कित्याक ल्हव जाता, माती कमी लागता आनी गणपती ल्हव जाता, उखलपाक मेळटा. वो आतां गणपती 2 जाण उखलूंक शकता, वो 2 जाण उखलून हांगासरली मुर्ती थंय व्हरूंक शकता. पूण हीच बरी माती आसत 4 जाण जाय. गोंयची माती वापरले खूब वर्सां पळयल्या काय, पाड्डेची माती जायते कडेन आमचे गोंयचे माती खरोखरच घट्ट माती म्हणटा तर म्हणचे जाय तर गोंयची माती आमची. पण गोंयचे मातयेन भितर फातर आसतात. कितें बरें काम केलें फातर वयर सरता, फातर वयर सरता आनी मागीर जें काम पळय कितें आतां इतलें लीप पळय काम पळय केलां, आतां फातर वयर सरला काय ना खंय क्रॅक दाखयता हें करता तें भरून काडटा म्हूण नाका. आतां इतली कला बरी दाखोवन कांय व्यर्थ वता. म्हणून आमी आतां कितें केलें, भुरग्यांनी हें आतां हें केलां. आतां मॉडलिंग क्ले म्हणटा ताका, ही मॉडलिंग क्ले न्ही ही स्टॅच्यू करपाची. आमचो दयानंद बांदोडकर आमचो आज पयलो चीफ मिनिस्टर आज गोंयांत जावन गेलो, ताजेर सुद्दां स्टॅच्यू ह्याच मातयेचो केला आनी ताजेर मागीर मोल्ड काडला. आतां ही माती जवळ जवळ 600 रुपया सुमार पोते पडटा 40 किलाचे. ही भावनगरची माती गुजराताक तयार जाता हें आतां आनी तांचे पावडर तो मुंबय येता आनी मुंबयच्यान ती सगळे कडेन प्लेस जाता. आनी हांव आतां ही महाराष्ट्रांतल्यान माती ही बांदे साकून हांव ही हाडटा. ट्रान्सपोर्ट लागता. आज बांदे साकून हाडटल्यार जवळ जवळ 6000 सुमार ट्रान्सपोर्ट जाता. एक पोते तर 40 किलाचे हाडले जाल्यार ते पोते 600 रुपया पडटा. दुसरी माती म्हगेली तांबडी आसा, ती माती हांव कुन्नूर गोकाक गांवची माती आसा, 4000 रुपये टन, जी फाटल्या 2 वर्सांनी 2.5 रुपयांनी टन आशिल्ली, 2,500 टन आशिल्ली, ती आतां 4000 टन. हांवें फोन केलो 4000 नाही हो आमच्या कडेन घेवन जातात. कोल्हापुरा वयताले 3000 रुपये टन. ट्रान्सपोर्ट ना तो मुगेलो घालपी रेगुलर. तुम्ही असं करा, भाडे कितले 7,500 भाडे आनी 2 टन माती घातल्या कितें जाली 4000, 4 दुने 8, 8 7 हे ताजे बरं तुम्ही म्हणालो 4 टन घ्या 8,500 भाडे लावतो. 4 टन माती हांवें हाडल्या उडयल्या, ट्रान्सपोर्ट 8,000, 8,500 फारीक केल्या, 24,500ची माती.
गव्हर्मेंटान चित्रकारांक खूब सहानुभुती दिवची. पयशे सहानुभुती न्ही, म्हाका मानधन मेळटा 25,000 मेळटा ही सहानुभुती न्ही, ताजेर चित्रशाळा जायना. जे मॅटेरियल कितें लागता, रंग कितें लागता, हाजेर आमकां कितें मुर्तीकाराक काही सवलती हे करून कन्सेशनल हे दिवन मुर्तीकाराक गरीब खेडेगांवां जायते थोडे थोडे मूर्ती करतात, 100 करतात, 150 करतात, 200 करतात. असले मुर्तीकाराक आज ताणें सहकार्य दिवचें. आनी ही प्रगती कितें जाय म्हाका दिसता काय चित्रकार आज परते मातये कडेन वळटले, मातयेची मुर्ती घडयतले आनी लोकांच्या दारान आज प्रत्येक वर्सा मातयेचे गणपतीच पुजेक लागतले. हे कन्सेशनल रेटीचेर तर आज मुर्तीकारान आज तर ते सरकारान गोवा सरकारान आमच्या जर तर दिल तर जायत ताका कंडिशन घालून दियात, तांचे कडेन ते करून घेयात. हे गव्हर्मेंटाक करपाक सिद्ध आसा. आतां येतात हांगा नांवां घालतात वतात, तुमची बुकींग तुमी केन्ना करात. ही मुर्ती आपल्याली हक्क तांकां आसा चित्रशाळेंत. ते अधिकारी आसा, जरी तरी चित्रशाळाची मुर्ती हांव घडयली तरी हक्क तांचो आसा की तांणी म्हाका चित्रकार म्हणून मुखार व्हेला, चित्रकार म्हणून लोकां मुखार तांणी हें केलां. आनी परमेश्वराची कृपा आनी तांचो आशिर्वाद आज पर्यंत तांचो म्हजेर आसा. तर म्हाका फाटल्यान पळोवपाक केन्नाच पडचें ना हें हांव मनांतल्यान सांगता.